नमस्कार, पळूया अपडेट खबरो। उदक, रस्तो, लायटीची व्यवस्था प्रत्यक्ष असल्याशिवाय पीडब्ल्यूडी, इलेक्ट्रिसिटी, टीसीपी बांधकामाक एनओसी दिवंक मेळच्यो नात, सरकार काडटा इन्फ्रास्ट्रक्चर आदेश। म्हादयचें उदक कर्नाटकाक कशेंच दिवचे नात, खंयच्याय पावंड्यार झगडपाची तयारी, संस्थाक आदार करूंकय सरकार तयार, मुख्यमंत्र्याचें उतर। दूधसागराचेर कर्नाटक धरणां बांदता म्हणून हुस्को। कंज्युमर शॉपी, ऑनलायन शॉपिंगचे सामान व्हांवोवपी कुरियर कंपन्यांक रजिस्ट्रेशनाची सक्ती, प्रामाणीक पसरकारांचो धंदो बुडटा, सरकाराची कर येणावळ बुडटा म्हणून हुस्को। अनधिकृत घरां कायद्यांत बसोवपाची येवजण सप्टेंबरांत, खात्याचे पेत्रोल कोर्टाचो फेरनियाळ, मिनाचे पावणेंतल्यान येतले 1300 कोटी, सरकाराक येणावळ येतली शिलकी, मुख्यमंत्र्यांचें गणित। खबरो विस्तारान। उदक, रस्तो, लायट प्रत्यक्ष असल्याशिवाय पीडब्ल्यूडी, इलेक्ट्रिसिटी आनी टीसीपीक बांधकामाक एनओसी दिवंक मेळची ना। ही गजाल इंजिनियरांक बंधनकारक करपी आदेश सरकार ऑक्टोबर म्हळ्यार काडटलो, अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार उलयला। लोकांक उदक, लायट सारकी मेळना, रस्त्याचो एक्सेस सारको आसना म्हूण विधानसभेत विशय आयलो। सध्या ह्यो एनओसी इंजिनियर फॉर्मालिटी कश्यो दितात, हें फुडें असलें चलचें ना। फुडें मुळाव्यो सुविधा उण्यो पडल्यार इंजिनियरांक सरकार जबाबदार धरतलो म्हूण मुख्यमंत्री उलयला। Because there is a water problem, what the government intends doing for the licenses part of it, because NOCs, one second, NOCs from PWD is obtained while issuing the licenses tech lago. आता आम्ही एक नोटिफिकेशन इश्यू केला, ऑर्डर, प्रत्यक्ष रस्तो थंय असल्याशिवाय assumption will not be taken into consideration for future year. हाज्या फुडें PWD जर तूं NOC दिली, and if the engineer cannot give water in that area, the engineer will be personally held liable for it. We will issue these orders by September. Sir, one second. Same way for electricity, because I have promised that I am coming with that infrastructure scheme by this month end. The month end चवथ आसा, so चवथ जातकच ती ऑर्डर हे येतली, स्कीम येतली, तातूंत भितर हे कंपल्सरी आसतलें। PWDन NOC दिवप हो एक कॅज्युअल एक्सरसाइज जाला, तो कॅज्युअल जावचो ना। देर वील बी ही वील हॅव टू पुट ऑन रेकॉर्ड हाऊ मेनी कनेक्शन एक्झिस्ट इन दॅट एरिया। ज्या जाग्यार ज्यो गजाली आसा पळय ताच्या खातीर उदकाच्यो स्किमी आहा, हांवें पयलीं सांगलां, हांव पर्सनली मॉनिटर करपाक लागला। वी वील सी दॅट दोज स्किम्स आर इम्प्लिमेंटेड फास्ट, लिकेजीस आर स्टॉप्ड। बिल्डर्स गिव एफिडेविट that they will supply water and they don't require from PWD. That will not be accepted. That will not be accepted in future. That can be accepted for institutional purpose. From 1st October, before 1st October, I will issue the necessary infrastructural order in which this will be a part of it. Certain things will have to be on the ground. Udak, lightiche infrastructure. If it is not on the ground, the electricity department should start doing it. Udkache rosto before issue of NOC. म्हादयचें उदक कर्नाटकाक कशेंच दिवचें ना, खंयच्याय पावंड्यार वचून झगडपाची तयारी केल्या म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकार उलयला। दूधसागराचेर कर्नाटक 6 धरणां बांदता, ओपाक हाणेपार न्हंय सुकतली, गोंय उदकाक पातीशेर जातलें म्हूण विधानसभेन भंय उक्तायलो। सरकाराक उदका ट्रिब्युनला मुखार बरेंच येस आयलां, तरीकूय कर्नाटक आटपना म्हूण मंत्री मांद्रेकार उलयलो। ह्यो गजाली लवादा मेरेन पावयल्यात। गोंयचो कोणूय म्हादय खातीर लवादा कडेन वचा आसत जाल्यार आदार करपाची तयारी मुख्यमंत्र्यान दाखयल्या। The Karnataka has envisaged 4 dams on the upstream of the Khandepar River in Karnataka. The Khandepar River has a tributary of Madai. The issue is sub judice with the Honorable Madai Water Dispute Tribunal. Goa has strongly objected to all the diversions of Madai River, including the diversions of Khandepar River. The issue of drinking water at OPA has already been brought on record before Honorable Tribunal. कर्नाटकान दूधसागराचेर जो धबधबो आसा, ह्या धबधब्याच्यो ज्यो न्हंय येता त्या न्हंयचेर 6 धरणाचो प्रस्ताव जो आसा, नव्यान प्रस्ताव म्हादई जल लवादा कडेन दिल्लो आसा। 6 धरणां जी आसा ही जावन उपयोग ना, आनी जर ती जायत जाल्यार आमी सदांच म्हणटा की सौदर्याचो मुकुटमणी जो दूधसागर आसा, म्हणजे आमी दोनूय धरणांनी आमकां उदक ही मेळचीच ना, बट दूधसागरा वयलें जो दूधसागर धबधबो नश्ट जातलो
ह्या विशया कडेन हांव सभागृहाचें लक्ष वेधतां. त्यांचे जे प्रयत्न आहा थंय प्रपोजल हे डॅम बांदपाचे ते बांदीत जाल्यार आमी तांकां सांगलेलें आहा की आमकां उदकाची मोठ्या प्रमाणान हे प्रॉब्लेम येतले. अदीक 10,000 हेक्टरची इरिगेशनाची जमीन आहा ती सुद्दां आमी अडचणी येवपाक शक्यता आहा. आमी हो विशय वेवस्थीत त्या लवादा कडेन मांडलेलो आहा. आमी खंयच्याच परिस्थितीन आमी तांकां ओगी रावचे ना. की खरें म्हणजे हाजेर अनेक NGOs बोवाळ घालतात. त्या NGOंक अनेक जाणांक रिक्वेस्टूय केले की तुमी ह्या विशयाचेर ग्रीन ट्रिब्युनलान वचा. आमी वचूंक शकना, आमकां काही लिमिटेशन्स आहा, गव्हर्मेंटाची लिमिटेशन. एखादें पेटिशन सुप्रीम कोर्टान घालप किंवा ग्रीन ट्रिब्युनल घालप कितले कॉस्टली आहा तें म्हाका खबर आहा. पण ह्या विशयाचेर आय शोड एन हे एक्सप्रेस आनी हांव पब्लिकली एक्सप्रेस करता, कोण जर तूं बरे विशय घेवन वता जाल्यार आय एम रेडी टू डोनेट फ्रॉम माय सेल्फ, प्लस आय कॅन टॉक टू सम ऑफ माय फ्रेंड्स. अशा लोकां कडेन उलोवन ताका फी खातीर लागणारे पयशे सुद्दां आमी तयार करून दिता. वी आर व्हेरी क्लियर, Madai will not be allowed to be diverted. We will fight at any level. राम सेनेचेर गोंयांत घाल्ली बंदी असंविधानीक आनी बेकायदेशीर अशें म्हणून सरकाराच्या आदेशा आड हायकोर्टात वचपाची शिटकावणी राम सेनेचो मुखेली प्रमोद मुथालिकान दिल्या. खंयच्या आधाराचेर आनी तरतुदी खाला राज्य सरकारान ही बंदी घाल्या ते जाणून घेवंक तो हायकोर्टात वतलो. जाल्यार दुसरे वटेन मिडिया प्रमोद मुथालिकाक नाका तितले म्हत्व दिता म्हणून मुख्यमंत्री पर्रीकार पिकार जाला. राम सेनेचेर बंदी घालची म्हणून प्रुडंटा सयत गोंयांतल्या खबरापत्रांनी खर मोहीम चलयल्ली. एक तर हे बॅन करणं मूर्खता आहे, अनकॉन्स्टिट्युशनल आहे, संविधान बाहेर आहे, इलिगल आहे. का म्हणजे आम्ही अजूनही गोव्यामध्ये प्रवेश केला नाही. म्हणजे प्रवेश म्हणजे संघटना प्रारंभ झालेला नाही आहे, संघटनाचे मेंबर नाही आहे, कार्यकर्ते नाही आहे, आम्ही एकही कार्यक्रम घेतला नाही. तर कुठल्या आधारावर त्यांनी बॅन करतात? आम्ही काहीतरी दंगा केलं तर बॅन करू शकतात. फक्त आम्ही प्रेस स्टेटमेंटच्या आधारावरच त्यांनी बॅन करत असेल मग कसं काय त्याचं कोर्टाने ऍक्सेप्ट करताय? त्याकरता आम्ही कोर्टाला चाललेला आहे. कोर्टाहून त्याला आम्हाला न्याय मिळतोय असा आम्हाला विश्वास आहे. कोर्टाहून आम्ही लढणार आहे. तुम्ही ही सरकारची ऑर्डर कोर्टामध्ये चॅलेंज करणार? हो. कुठल्या कोर्टामध्ये? त्या गोव्याच्या हायकोर्टमध्येच करणार. म्हजो पत्रकारांक विनंती आसा की तांच्यांनी कृपा करून मुतालिक हो विशय सोडचो. कारण चूड दाखोवन नाल्यार तुमी मारू हाडटा हे म्हजो आरोप आसा. म्हाका जर कोणे तरी एडवायस केलो की तांचेर केस घाल बी म्हणून. घालता केस, बरोबर पेपरवाल्याकूय घालचो पडटलो. हे खबर आहा रूल? घेवया एक विराम.